एक देवाक आराधना करिया, नमस्कार करिया, प्रणिपात करिया, सोम्याक या आल्तारीर स्वागत करिया। आराधने येसुवे, आराधने आत्मने, त्रिएक देवाने, आराधने तन्देये, आराधने येसुवे, आराधने आत्मने, त्रिएक देवने, आराधने आराधने येसुदेवरिगे, आराधने आराधने ಭಜಿಸಲು ಆಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು, ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, त्रिएक देवने, आराधने तन्देये, आराधने येसुवे, आराधने आत्मने, त्रिएक देवने, आराधने आराधने येसुदेवरिगे, आराधने आराधने येसुराजरिगे, हालेलुया हालेलुया प्रत्येक तरानं आमचं जमलेलं या आमच्या भाव बहिणी मागता मगला तुम्ही अजून क्रिस्त या आमच्या भाव बहिणी सोबत पडे या घडी आम्ही तुझ्या सगळ्यावंक तुझं मोग करूंक तुझ्या सत्यान करूंक तुझ्या आशीर्वादाने बरोबर आशेता तर मगला तुम्ही अजून क्रिस्त या घडी हांगासर जमलेल्या या सर म्हज्या भाव भयणींचेर तुजी दयाळाची दिस्त तुजी कळवळाची दिस्त तुजी मोगाची दिस्त लाय
हर एका म्हज्या भावा भयणीक ह्या घडये तूं पाव हांगासर जमलेल्या हर एका भावाचे मागणे तुझ्या सरशी पावदी सुम्या तुवेंच सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सदा आनी तुमकां मेळटले गोडे आनी तुमकां उक्ते जातले त्याच पातयेन आमी हांगासर ह्या घडये तुज्या पांयां आमी आयल्या तर मोगळा सुम्या जेसू क्रिस्ता ह्या घडये हांगासर जमलेल्या हर एका म्हज्या भावा भयणीक तूं आपड हर एकल्या भावा भयणीचेर तुजी सकत वत हर एकल्या भावा भयणीक तूं गुण कर हर एका भावा भयणीक तुज्या सक्तेन बर सुम्या जेसू क्रिस्ता तुवें सभासना बरें केलें सभासना कुणी आत्म्याची बरी भलायकी दिली सभासनाचें जिवीत तुवें बऱ्यान तुवें भरलें तर हांगासर मागण्यान आसलेल्या ह्या म्हज्या भावा भयणीक ह्या सर पातयेन आयलेल्या म्हज्या भावा भयणीक तांचे राठावळी देगेक दोन आयलेल्या म्हज्या भावा भयणीक हर एकल्यान तूं पाव जेजू सम्या जेजू हर एकल्याचें मागणें तूं दयेन स्विकार कर तुज्याच नांवान हांव मागता तुज्याच काकुळतीचेर भरवंसो दवन तुजेर पातयेनी दवन आमचें मागणें तूं तुका आमी घडोवन आसा आमचें मागणें भावा भयणी एक घडी भर सक्रामेंतांतल्यान जेजू पळयत रावा कितलो दयाळ कितलो मोवाळ कितलो मायपासी सकाळी पळया कितलो स्वादीक तो म्हणटा कीर्तन बेतलेमाच्या गोरवांच्या गोट्यांत एक मनशा बाळ जावन जल्माल्लो ताबोर दोंगरार रुपांतर जाल्लो आनी आपल्या शिसांक ताचें नीज रूप दाखयल्लो गेसेमनी मोळ्यांत दुखां गळोवन आपल्या बापा लागीं मागणें करून धैर्य आनी बळ मागल्लो आनी आपल्या शिसांक मागोंक उलो दिल्लो जेजू क्रिस्त कालवारी दोंगरार आपणाच्या जिविताचें सॅक्रिफायस केल्लो जेजू क्रिस्त ह्या घडये तुज्या आनी म्हज्या मुखार आसा तुज्या आनी म्हज्या मागणें तो आयकोन आसा तुका आनी म्हाका पळयत आसा आपली दाळ्याची दिस्त कळवळ्याची दिस्त बोक्सांची दिस्त माया मोगाची दिस्त तो तुजेर आनी म्हजेर लावणचो आसा ताकाच जावं दी आराधन ताकाच जावं दी प्रणिपाद ताकाच जावं दी समर्पण तुज्या आनी म्हज्या जिविताचें तर म्हज्या उपरांत म्हणा अर्घां तुका सुम्या जेजू होगळाव तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू समर्पण तुका सुम्या जेजू आमचें समर्पण तुका आमचे समर्पण तुका आमच्या मागण्याचें समर्पण तुका आमच्या कुटुंबाचें समर्पण तुका आमच्या भुरग्या बाळांचें समर्पण तुका आमच्या पिढे शिडेचें समर्पण तुका आमच्या कस्ताण वरांचें समर्पण तुका आमच्या समस्यांचें समर्पण तुका हांगासर जमलेल्या सर भक्तिकांचें समर्पण तुका हालेलुया Hallelujah. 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 सम्या जेजू तुझ्याच नावान हांव हांगासर मागता तुजेर पातयेनी दवरून म्हज्या मागण्या हांव तुका समर्पण दिता ह्या म्हज्या भावा भयणीचे मागणे तुका समर्पिता तुज्या पांयां तळ्या तांचे मागणे हांव दवरता तांचे विनवण्यो तांचे गरजो तुका समर्पण दिता सम्या जेजू क्रिस्त सभासना तुवें बरें केलें सभासना तुवें गुण केलें सभासना तुज्या सक्तेन भरलें कुरड्यां तुवें दिस्त दिलें तोंडां तुवें जलयशें केलें दोण्यां तुवें उलयशें केलें केप्यां तुवें आयकशें केलें मेल्ल्यां तुवें उठयलें हारी घराक उठयलें पडकारां तुवें नितळ केलें मेल्ल्यां तुवें जिवंत केलें त्याच बरें कुडी आत्म्याची बरी भलायकी मागतल्या ह्या म्हज्या हर एका भावा भयणीक तूं आपड तांच्या गरजां तूं पाव तांचे मागणे तूं दयेन आयकून घे सम्या जेजू क्रिस्ता तांची मागणी तुका समर्पण दिता तांचे गरज तुका समर्पण दिता आज तांची राठावळी देगेक दवन आज तुज्या पांयां तळ्या ती आयल्यात तांचे जिविताचें समर्पण ती करूंक हांगासर आयल्यात तर सम्या कोणाक म्हज्या भावा भयणी रित्या हातांनी पाटी धरी नाका तुज्या बेस्तांनी सम्याक नमस्कार करून आमच्या जाग्यार बसया भाव भयणीनो जुवांवची शुभ वार्ता 20 अध्याय जुवांवची शुभ वार्ता 20 अध्याय 15, 16 आणि 17वी वळ जेजू एक सवाल थंयसर पेद्रूक विचारता जुवांवची शुभ वार्ता 20 अध्याय वळ 15, 16 आणि 17 एक सवाल जेजू पेद्रूक 3 फावटी विचारता सिमांव सुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे
सिमांव जुवांवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे सिमांव जुवांवच्या पुता हाच्या पुरा चड तूं म्हजो मोग करताय गे वस्तू पुरा चड तुज्या आवय बापूयचे गे चड तूं म्हजो मोग करताय गे आनी पेद्रू जेजू पळयत रावता कित्या पासून जेजू हे सवाल म्हाका विचारता गे म्हणून तो चिंता हांवें जेजूक 3 फावटी तिरस्कार केलें आनी 3 फावटी जेजूक इन्कार केलें आनी 3 फावटी जेजूक म्हज्या जिवितांत हांव पयस केलें त्या खातीर जेजू म्हाका हे सवाल विचारता गे 3 फावटी म्हाका सवाल विचारता गे आनी ते दळा पेद्रू परत जेजूकच पळयता आनी म्हणटा वय सोमया हांव तुजो मोग करता वय सोमया हांव तुजो मोग करता मार्काची शुभवार्ता 12वो अध्याय 30वी वळ मार्काची शुभवार्ता 12वो अध्याय 30वी वळ अशें म्हणटा तुज्या सर्वेस्पुरा देवा सो सगळे तुज्या काळजान सगळे तुज्या मनान सगळे तुज्या सक्तेन आनी सगळे तुज्या आत्म्यान मोग कर अर्ध्या काळजान न्हय अर्ध्या मनान न्हय अर्ध्या सक्तेन न्हय अर्ध्या कुडीन न्हय बगाड तुज्या सर्वेस्पुरा देवाचो सगळे तुज्या काळजान सगळे तुज्या मनान सगळे तुज्या सक्तेन आनी सगळे तुज्या आत्म्यान तुज्या सर्वेस्पुरा देवाचो मोग कर आज तोच स्वामी जेजू क्रिस्त म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी आज तुका आनी म्हाका हें सवाल विचारता रोशन तूं म्हजो मोग करताय गे डेरीक तूं म्हजो मोग करताय गे तुमच्या नांवां आपूण तो सवाल विचारता म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी तूं म्हजो मोग करताय गे तूं म्हज्या मोगांत हांव पयस केलाय वय पातकां आदान म्हज्या मोगांत हांव पळोवन गेलाय हेरांक तुवें दुख्ख येलाय वय पूण ह्या घडये तूं म्हजो मोग करताय गे तुका आस्तवदीक आसा तुका तुजें म्हळ्यार कुटाम आसा तुजें ग्रेस्तकाय आसा तुका पदवी आसा तुका नांव आसा आच्या की वर्तें म्हज्यान तुजो मोग करूंक साध्य की तूं म्हजो मोग करताय गे तर कितें जाप तुजी आनी म्हजी कितें जाप हांवें आनी तुवें सोम्याक दिवची कशें पेद्रून सांगलें वय सोम्या हांव तुजो मोग करता सगळ्या म्हज्या काळजान तुजो मोग करता सर वस्तू प्रास हांव तुजो मोग करता म्हणून पेद्रून सांगिल्ल्या वेळार जेजू पेद्रूक म्हणटा सरय म्हज्या बोकऱ्यांक सरय म्हज्या शेळयांक म्हणजे जबाबदारी ताच्या हाती दिता आनी भोवळी तोच दिता आज तेंचो सवाल जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका विचारता आसतना तोच सांगता तुजें कुटुंबा जिवीत बरें जातलें तुजीं भुरगीं बाळां बरीं जातलें तुजें सकळस काम बरें जातलें कश्टांत आसा पिड्यांत आसा वायट विघ्नांत तूं सांपडलाय खोट्या सक्तेक तूं लाभलाय जावंक पुरो पूण म्हजो मोग कर सक्तां प्रास वर्त तूं म्हजो मोग कर हांव तुका पावतां तर हें गीत आमी गायता आसतना आमी जर आमकां दिंबी घालूंक जाता जाल्यार दिंबयेर पडया आनी गावया गीत तुजो हांव मोग करतां जेजू तुजो हांव मोग करतां तुज्या मोगांत हांव जियेतलो तुज्या पांया तळार रावतलो तुका सण हांव पयस बेसोना तूं म्हाका जाय जय तूं म्हज्या मोगाचो सोम्या हांव तुजो मोग करतां तुजो हांव मोग करतां तुजो हांव मोग करतां जेजू तुजो हांव मोग करतां आतां आनी सदां तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव धांयतलो हांव पानीच सोना तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो Love you, Jesus. हांव पानीच सोना तुका वर्गां दिता तुका हांव वर्गां दिता जिणेंत वतलेल्या सर बेसां खातीर सोम्या तुका हांव वर्गां दिता ह्या प्रत्येक कार्याक हांगा तुवें आपूण हाडल्या खातीर सोम्या तुका हांव वर्गां ह्या म्हज्या भावा भयणी खातीर सोम्या आमची मागणी त्या तुवें आयकल्या खातीर सोम्या तुज्या पांयां तळार रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो
तुझ्या पायातळ्या रावतलो. Praise you, Jesus. तुझे वाटेना सगलो. Thank you, Jesus. संगिया गायतलो. Love you, Jesus. हांव पाडीच सोना. आतोबाद. Alleluia. सोमिया जेसू ख्रिस्ता आशीर्वादाचो वेळ तू आमचो मोग करताय म्हणून आम्ही जाणा जाता सोमिया. सगळे आमच्या काळजात, सगळे आमच्या मनात, सगळे आमच्या सत्तेन, सगळे आमच्या जीवन आम्ही तुझो मोग करता सोमिया. तूच आमकां जायचंय. तुझ्या मोगानच आमी जियोन आसा. तुझ्या सभासना बरें केलें. सभासनांचे जिवीत तुवें आशीर्वादांनी भरलें. Alleluia. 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 सोमिया जेसू ख्रिस्ता या आमच्या भाव बहिणीच्या मागण्या तू ऐक. त्यांची मागणी तू बळे, त्यांचं भावार्थ बळे, त्यांचे धैर्य बळे, आज त्यांचे वाट बळे दन हे एकदम अंगस राहिल्या तो तुका आराधन करनासात, तुका नमस्कार करनासात, तुका प्रणिपात करनासात, जीविताचे ध्यान ते समाज घेऊन असतात. रामाचं भाव बहिणीनो सोमी जेसू ख्रिस्तांका खरोच असर आसा. ताचे दैविक असर पण आमी भोगूनचो आसा. कोरड्यांक दिश्ट दिल्लो, तांच्यांक सलयशे केल्लो, मोड्यांक उलयशे केल्लो, केप्यांक ऐकशे केल्लो, मेल्ल्यांक जिवंत केल्लो, आरीकरांक उठयल्लो आनी मेल्ल्यांक जिवंत केल्लो, कोटकारांक नितळ केल्लो. आज तसो सोमी जेसू ख्रिस्त आज तुज्या आनी म्हज्या बगलेक आसा. म्हज्या भावा म्हज्या भयणी हांवें तुका कितें करीत सई सांग म्हाका म्हणून तो आज विचारच आसा. कोरड्या बार्तिमेउसा ताणें विचारलें सवाल. आज म्हज्या भावा म्हज्या भयणी आज तेंच सवाल तुका विचारता. म्हज्या भावा कोरड्या बार्तिमेउसा हांवें तुका कितें करीचें म्हण तुजी खुशी आज तेंच सवाल. म्हज्या भावा म्हज्या भयणी हांव जाणा आसा तुका पिडा आसा. हांव जाणा आसा तूं कश्टांत आसाय. हांव जाणा आसा तुका निराशी जाल्या. हांव जाणा आसा तूं अनाथ जावन आसाय. हांव जाणा आसा तुज्या हर एक कश्ट, हर एक अणभर, हर एक पिडा शिडा. भिये नाका. कशें हांवें कोरड्या बार्तिमेउसा दिश्ट दिले, कशें 12 वर्सां रक्तस्रावांच्या पिडेंत वळवळतेल्या त्या स्त्रियेक हांवें सुटका दिली, कशें कोटकारांक हांवें नितळ केलें, कशें 10 जाणां कोटकारांक हांवें नितळ करून काडलें. त्याच बरी आज हांव म्हज्या भावा म्हज्या भयणी तुका रित्या हातांनी हांव फाटी धरचोना. तुका बरें करता, तुका बरें करता. तूं मुजस्सू, तूं मुजस्सू. इसाया प्रवादीचो पुस्तक 43 अध्याय वळ 1 ते 3 म्हणटा भिये नाका बघा सत्मान, भिये नाका बघा सत्मान. तुका आकारलेलो सर्वेस्व देव अशें म्हणटा. पाती आनी तुका आसा जाल्यार तूं उदकांतल्यान चलशी जाल्यार उदक तुका बुडोवंक शकचें ना. तूं उज्यांतल्यान वेशी जाल्यार उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करचो ना. कित्याक हांवें तुका आकारलां. इसाया प्रवादीचो पुस्तक 43 अध्याय वळ 1. आनी तसो इसाया प्रवादीचो पुस्तक 49 अध्याय 15वी आनी 16वी वळ म्हणटा एक आवय आपल्या जल्म दिल्ल्या भुरग्याक सांडीत पूण हांव तुका सांडचो ना. कित्याक तूं म्हजोच, तूं म्हजोच. हांवें तुका आकारलां, हांवें तुका नेमलां. तसो सोमी जेसू ख्रिस्त म्हणटा आमा सोमेस्तां तो आपणे दिता. मातेवाची शुभ वार्ता 11 अध्याय 20 आनी 8वी वळ म्हणटा कस्त दिलें आनी वजन वयतलें म्हजे सरशी या आनी हांव तुमकां दितलो विशेव. म्हजें सू तुमच्या कातर घेया आनी म्हजें लक्ष शिका. कित्याक हांव घालतो दयाळ मोगाळ. आज तसो सोमी जेसू ख्रिस्त म्हाका आनी तुका हांगासर आपणे दिता. म्हाका आनी तुका आपणे दिता. जुवांच्या शुभ वार्तेंत 5व्या अध्यायांत आमी वाचता 33 वर्सां त्या तळ्या लागीं पडून आसलेलो तो आरीगार जेजूच्या एका उतराक लागून तो उठता, उडकाना मारता आनी उबे रावता. आज तसो सोमी जेसू ख्रिस्त म्हाका आनी तुका बरें करना गी. म्हाका आनी तुका बरें करना गी. म्हजें आनी तुजें कश्ट हळू करना गी. म्हज्या आनी जिवितांत तो समाधान दिना गी. म्हजें आनी तुजें कुटुंब आशिर्वादीत करिना गी. त्याच सोम्याक आमी अर्घा दिवया, उबे रावया. सोम्या तुवें आमकां जिविताचें देणें दिलाय. सोम्या तुवें आमकां बरें कुटुंब दिलाय. 7 जाणां आसात एक कुटुंब नासतना. सोम्या जेसू ख्रिस्त तुवें आमच्या भुरग्याचें देणें आमकां फावो केलाय. आमा सोमेस्तांक एक कुटुंब जियेंचें एक भाग तुवें आमकां दिलाय. जिवितांत कश्ट आसात, सुख समाधानी आसा आमच्या जिवितांत. जिणेंत पिडा शिडा आसा पूण सुख समाधानी आसा. तर त्या खातीर सोम्या हांव तुका अर्घ दिता, तुका हांव अर्घ दिता जिविताचें देणें दिल्ल्या खातीर. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. स्तुती तुका, अर्घा तुका, प्रणिपात तुका. आमी हर एक पटी मागता मात्र पूण जे केदळा आमी तेजी स्तुती करिता तर तो आमचे लागीं येता, आमकां राखता. तेंच मोरी माई लोकांच्या शुभ वार्तेंत 2 अध्यायान म्हणटा म्हजो आत्मो सर्वेस्पुराची वडवीक गाता.
म्हजो जीव सोम्या म्हज्या थारो कथाय संतोषान उडी मारता तर मोरये माईची ती उतरां आज तुजी आनी म्हजी जायनात गी जिविताचे देणे आमकां दिल्ल्या त्या तराक आमी अर्गां दिवया जुवांची शुभ वार्ता 6 अध्याय 7 आनी 8वी वळ जेजू आपण जिविताचो उंडो म्हणून आपल्या शिसांक सांगता आसतना शिस एक एकलेस पळून गेले आतां जेजू पेद्रूक विचारता तुय म्हाका सोडून वेताय गी तुय म्हज्या मोगातान पयस वेताय गी आनी तेन्ना पेद्रू म्हणटा सोम्या कोणा लागीं वचो आमी तुजे लागीं आसा उतरां आसा स्नेक जिविताची आस्तोच सोमी जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका पळयत आसा म्हजी भाव भयणी आसा कळटा हांव आज पर्यंत आतां पर्यंत हांगासर आसात रित्या आतां हांव फाटी आसचो ना सक्कड म्हज्या पळोवन गेल्यार ही म्हजी भाव भयणी हांगासर बसल्यात म्हज्या लागीं आसात आस्तोच जिविताचें उद्धार जिवीत आम्हा समेस्तां दिता जुवांची शुभ वार्ता 10 अध्याय 10वी वळ सकाळी आमी वाचले पयलो भाग पूण दुसरो भाग म्हणटा जुवांची शुभ वार्ता 10 अध्याय 10वी वळ हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोंच्या मापान दिवंक हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोंच्या मापान तें जिवीत दिवच्या खातीर सोमी जेजू क्रिस्त हांगासर आसा तर त्याच सोम्याक आमी आराधन करन आसा त्याच सोम्याक आमी नमस्कार करन आसा त्याच सोम्याक आमी प्रणिपात करन आसा तो आमच्या जिवितांत हांव पयस वचना आमकां केदीच पयस करिना माथेवाची शुभ वार्ता 7 अध्याय 7वी वळ लोकांची शुभ वार्ता 11 अध्याय 10वी वळ म्हणटा मागा आनी तुमी घेतल्यात सदां आनी तुमकां मेळटलें बडी आनी तुमकां उक्तें जातलें पातयेन जो कोण आपणाचें मागणें सोम्या लागीं दवरता ताका सोमी बरें करता कित्याक त्या सोम्यान आम्हा समेस्तां म्हणलां लोकांची शुभ वार्ता 8वो अध्याय लोकांची शुभ वार्ता 8वो अध्याय 50वे वळींत म्हणलां भिये नाका बघा सत्मान तूं तुजें घरदार तुजी भुरगीं बाळां सक्कड बरीं जातलें सक्कड बरें जातलें तर आमी भियोवची गरज ना कित्याक त्या सोम्यान मार्काच्या वांजेलान सांगलां 9वो अध्याय 20 आनी 3 वळींत सत्मानतल्याक सर्व संगती साध्य आज तूं आनी हांव पातयेवणेन सोम्या मुखार आसां जाल्यार तो भवर्त आतां आमी उक्त्यान प्रसारया तुजेर हांव पातयेता म्हणलें गीत गायता आसतना तो भवर्त आमचे थंय पेटोवन दी भवर्तान आमी जियो जावया फादर रोशान तुमकां गूण करना फादर मेल्विन गूण करना फादर डॉल्पी गूण करचें न्ही फादर सिप्रियान गूण करचें न्ही फादर डेरिकान गूण करचें न्ही गूण करचें सोम्यान गूण करचें आमकां सोम्यान कोणें मनशांनी गूण करचें न्ही मनशान गूण केल्यार केवल थोड्या दिसा मात्र पूण त्या सोम्यान गूण केल्यार तो दिता जिवीत बरोवन ओमतोंच्या दितलें जिवीत बरोवन ओमतोंच्या दितलें जिवीत दिवचें त्या सोम्यान त्या सोम्या लागीं वचचें जाल्यार तुजो आनी म्हजो भवार्थ तो पळयता खंयच्या एका मनशाक गूण करच्या पयलें जेजू क्रिस्त त्या मनशाक म्हणटा तुजी पातकां तुका बोगसालीं पातां वळखल्या उपरांत ताच्या भवार्थाक लागून त्या मनशाक तो गूण करता तर म्हज्या भावा म्हज्या भयणी जर भवार्थ तुका आनी म्हाका आसा जाल्यार तो सोम्यातय आसा जंय वस्तूंतय न्हय तर हें गीत गायता आसतना तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळ म्हळें गीत गायता आसतना पातयेन भवार्थान आमी मागया दोळे धांपून हात उबारन सोम्या संगी आमी आसा सोमी बगलेक आसा म्हळें पातयेनी दवरून आमी मागया आनी व्हडा ताळ्यान आमी गावया कित्याक लजेवचें नाका यात दिल्यात देवान वो ताळो दिला देवान जर म्हाका ताळो नातलो जाल्यार आज हांव तुमचे मुखार आसतोंगी जर म्हजे हात नातलो जाल्यार आज हांगासर आसतोंगी जर म्हजें जिवीत नातलें जाल्यार आज सोम्या मुखार आसतेंगी गंडी जावन आज कितले जाण वळवळून आसात पूण त्या सोम्यान तुका आनी म्हाका सोडून घालूं ना त्या सोम्यान आमकां पयस करूं ना हात दिल्यात ताळो दिला जिवीत दिला सोम्या खातीर त्या खातीर व्हडा ताळ्यान सोम्याक आमी स्तुती करया सोमी आमचो ताळो आयकता आमकां गूण करता भवार्थाची उसानी हांगा तर भवार्थाचो ताळो तो जावन
समारिया स्त्रियेचे की वरतो बावरतो या आमच्या भाव बहिणींच्या भावर्थाला लागून बरे कर त्यांचे जीवित तुझ्या आशीर्वादाने भर त्यांचे जीवित तुझ्या आशीर्वादाने बॅसवाने भर परत परत आणि कष्टाना शब्द बोले सोमिया तातीने नाव मागता सोमिया या आमच्या भावांमध्ये येशू मोगला तुझे नाम भाग्यदा येशू मोगला मोड़ा मुझे आया वेला तुझे भाग्य का येशू मोगला भाविनीनो सोमिया पळया आमचा भावार्थ तो बार कोण असा तर तसं समी जेजू कशें म्हाका बरी भलायकी दिल्या तशेंच म्हज्या भावा भयणीक बरी भलायकी दिवं दी म्हणून मागया तुमी उजव्याक दाव्याक तुमी गोंयचे एका भावाच्या माथ्यार आनी एक भावाच्या तकलेर हात धरून मागचो वेळ घुवोवन रावा एकामेकाक पळोवन रावा एकामेकाक पळोवन रावा एकामेकाक पळोवन रावा तुजे हात तुज्या उजव्याक वा दाव्याक आसलेल्या ताच्या भावाच्या वा भयणीच्या तकलेर दवर एकामेका बसत मागचो वेळ स्वामी जेसू क्रिस्त हांगासर आपले बेसांव दिवणो आसा हालेलुया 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 स्वामी जेसू क्रिस्त प्रत्येक तरेन हांगासर एकामेकाच्या तकलेर हात धरून ही म्हजी भाव भयणी मागतात स्वामी जेसू क्रिस्त तुजी गुण करची सकत हांगासरच ज्या घडये तूं वत कशें तुवें सभासना तुवें बरें केलां सभासनाचें जिवीत तुवें नंदन केलां सभासनाच्या जिवितांत तूं भितर रिगलां तांकां तुवें समाधान दिलां तांच्या मोतीक सुख समाधान दिलां तांच्या कुटुंबांत तुवें समाधान हाडलां त्याच बरी हांगासर उजव्याक आनी दाव्याक आसलेल्या म्हज्या भाव भयणीक तूं बरें कर तांकां तूं गुण कर तांकां सत्यान बरो बेसावानी बरो सोम्याचें हालेलुया हालेलुया भाव भयणी तुज्या उजव्याक आनी दाव्याक आसलेल्या भाव भयणी पासून माग कशें म्हाका बरी भलायकी दिल्या सोमिया कशें म्हज्या जिवितांत कश्ट तुवें आळो केलाय तशेंच त्या म्हज्या भाव भयणीक तूं कश्ट आळो कर ती रडोन आसा कश्टांत आसा बेजारांत आसा समस्यांत आसा तिचें जिवीत नंदन कर म्हाका तुवें बरें केलां म्हज्या जिवितांत कश्ट आसा जावं पुरो तशेंच तिच्या जिवितांत कश्ट आसात तिचें कश्ट आळो कर कित्याक सोम्यान म्हळां जंय दोग वा तेग म्हज्या नवी सांगात मागतात थंयसर हांव आसा आसतोच स्वामी जेसू क्रिस्त हांगासर आसा मागा एकामेका वसत एकामेका वसत पवित्र आत्म्या तुजी दैवीक सकत हांगासर वत तुजी दैवीक आशीर्वाद हांगासर वत जाणवाय गिन्यान बोध घटाय समजून भक्त देवबिरांत ह्या साथ देण्याने हांगासर बरो हांगा हांव आयला सोम्या हांगा हांव आसा सोम्या हांगा आसा सोम्या हांगा आसा गुण म्हाका कर सोम्या गुण म्हाका कर सोम्या गुण म्हाका कर सोम्या गुण म्हाका कर परत सकट सांगत आमी पातयेन गुण म्हाका सोम्या जेसू आमचो ताळो तूं आयक आमकां समेस्तां तूं गुण कर आमकां समेस्तां बरें कर पवित्र आत्म्याची देणी हांगासर वाटय आमकां समेस्तां तुज्या बेसावानी बरो आशिर्वादानी बरो आशिर्वाद आमच्या वाटय आशिर्वाद गुण म्हाका त्या सक्रामेंताच्या जेजू गुणांक आमची मागणी आमी समर्पिली एकामेका बसत मागले आमी आता जेजू आपले दैवीक आशीर्वाद आमचेर वत्ता आज संजेर तावनू फाल्यां संजेर 24 घंट्याचे सक्रामेंताचें आराधन आसता
आणखी चड वेळ सोम्या संगी समकोंक तुमकां वेळ आसा तर त्या सोम्या संगी आमी समकोंक आसा तर आतां ह्या रेतीरेचो अखेर सुवांटो जावन सक्रामेंताच्या जेजूचे आशिर्वाद घेवया त्याचे आशिर्वाद एक आसल्यार आमकां पुरो दुसरें कितेंच ना ह्या संवसाराक कोणीच वैज आमकां बरें करूंक शकना बरें केल्यार थोड्या दिसां मात्र पण संपूर्ण भलायकी दिवचो भलायकी दातार जेजू क्रिस्त काकुळतीचो सागर दैवीक काकुळत ताचे तान वाळटा तर सोम्या तुजे आशिर्वाद दी म्हणून आमी मागया सकाळींच्या वेळार हांवें सांगलें द्वितीय पुस्तक 11वो अध्याय आनी 30वो अध्याय म्हणटा तुजे मुखार आज हांव आशिर्वाद आनी श्राप दवरता जर तुज्या सर्वेस्परा देवाचें उतर आयकून ताच्या उतरा प्रकार जियेताय तर तुज्या जिवितांत आशिर्वाद आसतलो तर सोम्या तें आशिर्वाद दी म्हणून मागून देवी घालया येद्या व्हडा सक्रामेंताक देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगीत सरगो तुजे कुळीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्राक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससना सोम्याचे आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर प्रत्येक नांग आसलेल्या सर्व विनवण्याचेर मागण्याचेर तें पडोवन दी म्हणून आमी मागया आनी ताचे आशिर्वाद घेवया सर आमी उबे रावया सोम्याक अर्गां दिवया हालेलुया हालेलुया हालेलु हालेलुया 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 हालेलु हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्गां तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू आराधना तुका सोम्या जेजू समर्पण तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड ताळयो भेटून सोम्याक आमी अर्गां दिवया देवाक